आमचो तूं मोगोरताय आमचे मोदेचे सूख धाडटाय हो मोगोर कोण दिन वाचता कोण आपले जिवीत तुका भेटूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता बाबांत विश्वास मोगून सारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता बाबांत विश्वास मोगून सारता सगल्या मनशांक काळजांत दवरून ताची भक्ती आपली करून जेजू वरवीं तुका बसूं जेजू वरवीं जिवीत जोडूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता बाबांत विश्वास मोगून सारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता बाबांत विश्वास मोगून सारता. प्रितीच्या भावभयणीनो तुमकां सगल्यांक ह्या मिसा भेटेन हांव येवकार दितां. खेरीत भाशेन थोडोसो वेळ आमचे दोळे बंद करून आमची इंतेसावा आमच्या मोनांनी आमी हाडुया. खेरीत भाशेन आयज पवित्र कुटुंबाची परब आमी मनयता. ही परब आमच्याय फॅमिलीक एक बरी परब तशेंच आशिर्वादान भरलेली परब जाल्या पुरो म्हूण आमी ह्या मिसा भेटींतल्यान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो आयज आमी पवित्र गराब्याची दोबाजीक परब समोरमता आनी ह्या सेवा धर्माचो विशय वचात मारी जुजे भाशेन तुमच्या कुटुंबाची निगा घेयात. नाजारेतच्या पवित्र गराब्यांत जायतीं आव्हानां आसलीं पूण देवाचेर पातयेवन आनी ताची येवजण आपणावन मारी जुजेन आपलो गराबो फुडें व्हेलो. तांचे भाशेन आमी आमचे गराबे देवाचे कृपेन मोगान आनी पवित्रतायेन वाडोवंक गरज आनी सगलें वायट पयस करूंक फावो. बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे विनवणे उदेशी आमच्या गराब्या पासत ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मागुया. प्रितीच्या भावभयणीनो जायते फावटी आमचे गोराबे आमकां एक बरे आनी बरवाशाचे गोराबे जाल्यात पूण जायते फावटी आमी आमच्या गोराब्यान चुकल्या. कित्याक आमच्या जो मेंबर आसा तांचो मोग आमी करूंक ना वो आमी आमच्याच गोराब्यांनी फूट घालूंक वावरल्या. त्या घोडये पासत आमी एकामेकाचे आनी देवाचे भोगसणे मागुया. आमच्या पातकाची दूख धरून सगळे आमी सांगाताक म्हणुया. हांव पातकी सोर पोतवेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच सांगपार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर
मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सुरपद्वेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका बागांता मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सुम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे येशू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा पवित्र कुटुंबाची देख घेवन तुवें आमकां फावो केले ताचे सारकी आमी कुटुंबाचे सुगून वाडोवन आनी प्रिती मोगाचो संबंद सांबाळून स्वर्गी तुज्या घराच्या संतोषान सासनाचे इनाम भोगूंचे फावो कर हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या आयकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासनाच्या सासनांक सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्पोर भुरग्यां उद्देशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुतांचेर आवयची सत्या गोट कोत्ता जो बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचे फारीकपण दिता जो आपल्या आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक थेवा जमयलोल्या मनशा परी जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्याच भुरग्या बरोबर संतोष भोगतलो ताच्या मागण्याक फळ मेळटलो जो आपल्या बापायक मानान वागयता तो लांब आवक जियेतलो जो आपल्या आवयचें समाधान कोत्ता तो सर्वेस्पराची समूर्त पाळटा म्हज्या पुता तुज्या बापायचे जाणटे पिरायेर ताचो सांबाळ कर ताच्या जिवितान ताका दूख दिनाकाय तो गिन्यानान ओसोक जायत जाल्यार पर्यान तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे तुका भलायकी आनी गोठाय आसा म्हूण ताची बेपर्वा करूं नाका बापायक दाखयलोलो मोयपास केन्नाच विसरून वेचोना पूण तो मोयपास तुज्या पातकांचें फारीकपण करूंक उपेगाक पडटलो देवाचें उतर हें देवाचे बरोबर देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच बागी
सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हातांच्या कोश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगलें बरें जातलें. जबाब, सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या घराच्या वणटी भितर सुफल दाकांचे वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. जबाब, सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगल्या तुज्या जिवितान सियोना थावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुजाल्यांत तुज्या नातरां पोंत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब, सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. बागयूंत पावलून कोलोस्करांक बरयलेली चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमी देवाची विचून काडलेली पवित केल्ली आनी भोव मोगाची पोरजां. देखून तुमी दोयाल मोवाल काळजाची भोली, खालती, दुलोब आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचेर घराणी करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां बोगशिली तेच परी तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. पूण ह्या सगळ्या वस्तू परस तुमचे मोदें मोग आसूं, कित्याक तो सोपून न्हंयेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रात चलोवं. हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडोवंक तुमकां आपयल्यांत. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावं. सगल्या शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बूद दियात. तुमचीं काळजां दिनवासान बरोवन स्तोत्रांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी म्हणटात आनी कोत्तात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. बायलांनो, सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक सोबता तशें तुमच्या घोवांक खालत्यो रावात. पतीनो, तुमच्या पत्नीचो मोग करात आनी तांचे थंय दारून जावं नाकात. भुरग्यांनो, सोगटांत आवय बापायक खालती रावात. हें सोम्याक मानता. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तिडाव नाकात, नाजाल्यार तीं भिजूड जातलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. शेवटमनांक सगळीं उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज करूं. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावं. Soy sorbespora, soy sorbespora,
Soy, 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 soy. Soy Sarveshvara, soy Sarveshvara. Soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्कांचे परबेक जेरुसलेम वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदाचे भाशेन जेरुसलेम गेली आनी परबेचे दिसा सरल्या उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापायक कलो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत पाटी रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगाती बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या धायऱ्या आनी ओळखची लोकां मदें ताणें ताका सोदलो. तो मेलो ना जातोच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसलेम गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचे आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो मेळ्ळो. ताचे आयकतले तांकां सोमेस्तांक ताच्या गिन्यान्याची आनी ताच्या जबाबांची मोठे अजाप दिसले. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हळें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खोटी हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नोकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. आनी तांचे बरोबर तो नाजरेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताची आवय हे सगळे आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. प्रितीच्या आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक पवित्र कुटुंबाची हांव परो भावंडेता आनी हांव चिंता तुमी तुमच्या कुटुंबा सांगाता हांगासर बसून आसात म्हणून. थोडी आसात, थोडी कुटुंब घरा आसात, तरी पडून मागात तुमच्या कुटुंबा बसत, कित्याक हो दीस आमकां देवान दिला आनी देवूच मनीस जावन ह्या कुटुंबान येवन ताणें आमकां दाखयला की कुटुंब कशे भाशेन आसूंक जाय तो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एका दिसा हांव एका मनशाक मेळ्ळो आनी ह्या मनशान ताचें एक शॉप आसलें, रेस्टॉरंट आसलें आनी ह्या रेस्टॉरंटान हांव गेलो म्हणटूच हांवें ताचे लागीं भासाभास करूंक प्रयत्न केलो. तो म्हणूंक लागलो, फादर, जायतीं वर्सां हांव बोटीचेर काम करतालो आनी बोटीचेर काम करता आसतना म्हज्या मनांत एकूच चिंतप आसलें. एकूच चिंतप म्हटल्यार हांव म्हजें तोन्ने पिरायेन बरेंच काम करतलो आनी बरेंच काम केल्या उपरांत हांव गोंया शारांत परतून येतलो. परतून येवन हांव काजार जातलो आनी परतून बोटीचेर वेचोना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना ही उतरां ताणें म्हाका सांगली, म्हाका ती दुसरेच भाशेन लागली. कोणूय काजार जाल्या उपरांत चड डिस्पेस जाता म्हणून ते दुसऱ्या शारांनी वेतात आनी आपलो जे काम आसा तें करतात आनी आपल्या फॅमिलीक पयशे धाडटात. पूण तो म्हणूंक लागलो, ना फादर, म्हाका खबर आसा म्हाका म्हज्या कुटुंबाक म्हजी गरज आसा म्हणून. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ही उतरां आयज तुमचे मुखार हांव दवरतां. जेजू, मारिया आनी जुजे हो पवित्र कुटुंब आनी हो पवित्र कुटुंब आमकां एक नमुनो जाता. कित्याक गाय? आयच्या वाचपांनी आनी शुभ वर्तमानांनी आमकां सांगून दिलोलें आसा, जो आपल्या बापायक बरो तरेन मान दिता तोच स्वर्गा राज्यान बागी जावंक पावतलो. जो आपल्या आवयक लेखता
तोच बरे तरेन स्वर्गराज्यान आनी जायती संवसारांत आशिर्वादां ताका मेळटली. आयज आमी कुटुंबांनी पळयता जायती पावटी आमच्या आवय बापायक आमी वडिलांक आमी पयस करता. कितल्या कुटुंबांनी म्हणूंक जाता वय खऱ्यांनीच म्हजो कुटुंब एक पवित्र गोराब्याचो कुटुंब कसो आसा म्हणून. आनी ताकाच लागून आयज फ्रांसीस शावेराच्या मदतीन हे 3 संदेश मोगाच्या भाव भयणीनो तुमच्या मुखार हांव दवरता. कुटुंब पयलो संदेश जावन आसा, कुटुंब जावन आसा एक मोगाचो बांदपास. कुटुंब जावन आसा एक मोगाचो बांदपास. कित्याक प्रितीच्या भाव भयणीनो आमी आख्ख्या संवसारांत भोंवतल्या, आख्ख्या संवसारांत भोंवल्या उपरांत आमी जेन्ना घरा येता आमकां दुसरेंच फिलींग येता. वो आमच्या आख्ख्या दिसाक आमी कामाक वेता तेन्ना आमी भायर गेल्या जाल्यार आमकां कितेंय वायट घडलें जाल्यार आमी येवन कुटुंबान आमी तें शेअरिंग करता. वो कुटुंबान आमचो वेळ सारून आमी एकामेकाक सांगता. वो आमी दुयेंत पडली जाल्यार आमी कुटुंबान येवन आमचो परामर्श जाता. अशें म्हणटात देर इज नो वन लायक युअर फादर अँड मदर हू वील टेक केअर ऑफ यू इन द वर्ल्ड, नॉट इवन युअर वायफ अँड चिल्ड्रन. तुज्या आवय बापाय भशेन कोणूच तुजो ह्या संवसारांत कुयदाद करचो ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो जायते फावटी आयचे कुटुंब जेन्ना हांव धाकट्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक मेळटा ती म्हणटात फादर म्हाका घरा वचूंक नाका. आमी तांकां विचारलें कित्याक? ना, कुटुंबांत म्हाका कोणूच मान दिना, वो कुटुंबांत म्हाका कोणूच म्हजो मोग करिना. प्रितीच्या भाव भयणीनो कुटुंब जावंक जाय एक रेस्टिंग प्लेस, एक बुजवणेचें मंदीर. ते बुजवणेचें मंदीर जायना जाल्यार भुरगीं आमची वो आवय बापूय घराच्या भायरूच रावंक सोदतली. कितल्या जाणांक दिसता आपले घरा पावतोच आपणाक बरें दिसता म्हणून, वो मोग मोयपास आसा म्हणून. ताकाच लागून कुटुंब आयज एक मोगाचो बांदपास जावंक पावना. प्रितीच्या भाव भयणीनो हो पयलो संदेश जेन्ना तुमी घरा वेता घेवन वचात, कुटुंब जावंक जाय एक मोगाचो बांदपास. दुसरो संदेश जावन आसा कुटुंबान दादल्याची वो बायल्याची देर इज इम्पॉर्टन्स ऑफ बोथ ऑफ देम. दोगांयचें म्हत्व आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. भुरग्याचें, दादल्याचें आनी बायलाचें सगळ्याचें म्हत्व आसा. जेन्ना आमचो पाय वो डॅडी भायर आसा, एकलीच बायलूच आख्खो कुटुंब सांबाळटा, जायते फावटी आमी पळयता भुरगीं हातांतल्यान भायर वेता. वो आवय भायर आसा आनी डॅडीच कुटुंब सांबाळटा जाल्यार आमकां पळोवंक येता जायते फावटी देर इज लॅक ऑफ इमोशनल व्हॅल्यू इन द फॅमिली. मोगाच्या भाव भयणीनो सगल्यांक रोल दिलोलो आसा. जेन्ना आंकवार मायेन जेजूचो कुयदाद घेतलो, सांज जुजेन तांकां बरे तरेन राखली आनी सांबाळली आनी देवाची येवजण आपल्या जिवितांत पाडली. कितलीं जाणां वो भायर करता, हांव म्हणना तुमी भायर वचोन काम करिनाकात म्हणून, करूंक गरजेचें, पूण त्या वखदार जेन्ना तुमी हांगासर परतून येतात, जायती फ्रुट्स, जायते चॉकलेटी, जायते कितें कितें घेवन येतात, पूण कितलो वेळ आमी आमच्या भुरग्यांताय वा आमच्या फॅमिलीताय सारता काय. हो दुसरो संदेश मोगाच्या भाव भयणीनो. एवरी वन हॅज अ रोल टू प्ले इन द फॅमिली. जेन्ना जेजू आनी सायबीण माय आनी सांज जुजे एक गोराबो कसो रावली, सदांच तांचो एक कुटुंब पवित्र गोराबो जावंक पावलो. मारिया माय आनी जेजू पवित्र कुटुंब न्हय, वो सांज जुजे आनी जेजू पवित्र कुटुंब न्हय, पूण जेजू, मारिया आनी जुजे जावन आसा पवित्र कुटुंब. हो दुसरो संदेश. आनी तिसरो संदेश, जेन्ना कोस्ट येता तेन्ना स्टार्ट टू डायलॉग, उलोवपाची प्रयत्न करात. कितलीं जाणां आयज एकाच मेजार बसून आमी जेवता गाय, कुटुंब कसो केन्ना आमी जेवता गाय. जेन्ना आमी सेमिनारीन वेता आमी एक कम्युनिटी कशें रावता, पाद्री आनी ब्रदर बाराबर जेवता. कितलीं जाणां आमची भुरगीं आनी माय पाय एकाच मेजार बसून मोबायल सोडून आमी जेवता गाय. जेवना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आयज सावन प्रयत्न करात. कित्याक जायती प्रॉब्लमां मेजाचेरूच सुरू जाता आनी मेजाचेरूच काबार जाता.
भायलेन बरें जेवण रांदूंक ना जाल्यार थंयसर प्रॉब्लेम सुरू जाता. पूण आमी एकामेका कडेन उलयली जाल्यार थंयसरूच प्रॉब्लेम सोंपू येता. कितले जाणा आमी आमच्या कुटुंबान एकामेका लागीं उलयता. जायते कुटुंब हांव जाणा एक म्हयनोभर एकामेकाक मेळो ना, वो एक म्हयनोभर एकामेका लागीं उलयना. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो पवित्र कुटुंब तुमकां घडूंक जाय जाल्यार टॉक टू ईच अदर, उलयात एकामेका कडेन. जेतली तुमी चड भायले कडेन उलयता वो भुरगीं आवय बापाय कडेन उलयता तितलेच चड प्रस्न तुमच्या जिवितान सुट्टले आनी सुटावे जातले. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, फ्रांसीस शावेराच्या मजतीन फ्रांसीस शावेर एका बऱ्या घराब्यांत जल्मलोलो. जायते पयशे ताच्या लागीं आसले, पूण बरी देख ताका ताच्या आवय बापायन दिलोली. क्रिस्तांव वो पाद्री जावची देख न्हय, पूण बरी देख, गूड मोरल व्हॅल्यूज ताका दिलोले. आयज आमी आमच्या भुरग्यांक म्हणटा फादर ते तोन्नाटे जाले म्हणटच बायक घेवन वेता वो सोरो पियेता. पूण कितल्या जाणांनी जेन्ना ती ल्हान आसली तेन्ना ताका फिरगोचेन हाडून जेजूची ओळख वो क्रिस्तांव जावपाची ओळख दिल्या काय. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, ताकाच लागून आमचें घर एक निसणटणाचें घर जावंक पावता. खेरीत भाशेन तुमच्या भुरग्या पासत, तुमच्या आवय बापाय पासत, तुमच्या घोव बायले पासत आयज मागात. एक पवित्र कुटुंब घडूंक तुमी एकामेका लागीं उलोवंक जाय, एका मोगाचो बांदपास घडून हाडूंक जाय आनी खऱ्या क्रिस्तांवाची ओळख तुमी एकामेकाक दिवंक जाय. ती दिली म्हणटच खऱ्यांनीच तुमी एक खरो पवित्र गोराबो जेजू मारिया जुजे सारकी जावंक पावतल्यो. हेच करूंक तुमी वावुरल्या पुरो म्हूण सा फ्रांसीस शावेराच्या मजतीन आमी ह्या मिसा बेटीन देवा लागीं मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. आमच्या भावाताची उत्साहांनी आमी करुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुत्राक आमच्या सौम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेस समवलो, आंकवार मरीताय जल्मलो, काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो, ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात सोडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, ती दाम जिवे आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भोगता सोयकदार, पातकाचे बोगसोणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र कुटुंब एक आमकां नमुनो जालो. आमचें कुटुंब एक पवित्र कुटुंबा सारकें जाल्या पुरो म्हूण आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या ओत्मीक गवड्यांनी देवाचे येवजणे पोरमोणे देवाच्या भुरग्याची फावो ते पोरी निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, भक्तीपणान मारता उलो. आमच्या देशाच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी निस्वार्थीपणान दर एका नागरिकाची सेवा करून निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, भक्तीपणान मारता उलो. आमचे क्रिस्ती गोराबे जेजूच्या शेगुणांनी भरलोले जावंक ताचेच दिरादीक परगोटणार आनी गोवाय आपल्या गोराब्यांत आनी समाजांत जावंक बापाची कृपा मागुया. दुनिया देवा
आमचो तळो भक्तीपणान मारता उलो. पिडेत आसलोल्यांक तांचे दुखी कोतीक देवाचो आनी आपल्या गोराब्याचो वांगड्याचो मोग आनी बरेपण मेळूंक बापाची कृपा मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो तळो भक्तीपणान मारता उलो. देवा सुर्गीच्या बापा, भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या मोजतीन ही मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यात. आमचे गोराबे पवित्र कोर आनी जेजू मारिया आनी जुजे भाशेन आमच्याय गोराब्यांनी शांती आनी संस्काय हाड म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Suka fula gosta gade hetzam gele chile vate hata baba bitong duka undyali sorya मोच्या भाव भयणीनो, मोचे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहीमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, आमी तुका हो फारीकपणाचो योद्न समोर पिताव आनी देवांक फारमारीचे आनी बाग्योन झुजेचे विणवणेन आमच्या कुटुंबात तुज्या मोगांत आनी शांतीन तीर दवर म्हूण आमी खालतीपणी मागताव. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापाक, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो ओनोद सोब मनीस जालो आनी आमचे गिन्यानाचे किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचून आमची काळजां. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सर्गीच्या सोर्व दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायताव. Povit, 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 dolbaranco sorbespor to. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सो. उत्सर्गीत
मोगाच्या बाबणीनो हो वेळ जावन आसा पवित्र. तुमच्या कुटुंबाक तुमच्या मनान हाडून खेरीत भाशेन कसलेय संकोश्ट आसा जाल्यार मागात. बापा खरोच तूं पवित्र, तूच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जाव ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरूंक सुसूंक विच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशा बसत हें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकाशीतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण बापा जेजूच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्यांक आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितू मिशेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमचे बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमचे गवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो दवरून मेल्ल्या ते आमच्या भाव भयणीचीय काकलूत कर. तांकां तुजे इश्ट गोटीन मेल्ल्यात समेस्तांक तुजे परजळीत मोकमळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारया देवाचे माये सांगाती, तिची पोती बागेवन झुजे बागेवन दोरदुता आनी सोरकाली तुका मालवल्यांत त्या सगळ्या भक्ता बरोबर साश्टांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पोदवेदार बापा, सोर बंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाच्या बाबळीनो, जेन्ना आमी जेजून शिकयलेले हे मागणे म्हणटा, तुमचो कुटुंब लागीं आसा जाल्यार तांचे हात दवरात आनी मोगान तुमच्या कुटुंबा सांगाता जेजून शिकयलेले हे प्रार्थना म्हणून एकामेका पासत मागात. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं,
तुझी कोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळलेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां जेवदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासला. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाची न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजी येताय आनी राजभट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदाकाल तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक बोरवाशान शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. मोगाच्यानो होच तो जेजू जो पवित्र कुटुंबान जल्मलो आनी एक बरो देख एक पवित्र कुटुंब ताणें घडलो आनी आमकां जावंक तो पावलो. ह्या जेजूच्या जेवणाक आयल्यात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्यांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये ज्याने बाप्तिज्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. So
ह्या वेळार आमी आमचे दोळे बंद करुया. आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमी अणभवुया. आमच्या जिवितांत सोबार देण्यांनी ताणें आमकां भरल्यात. ह्या सगळ्या देण्यां खातीर, ह्या सगळ्या बरेपणा खातीर, ह्या वेळा खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर ताका आर्गां दिवया, ताका दिन वाचुया. उभी राहूया. प्रार्थुया. भूखोनवाळ्या बापा, ह्या स्वर्गीच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी गोठाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कोस सोंपले उपरांत सासणाक ताचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसुया. आयज मिसाची भेट समोरलेल्या पाद्री क्रॅन्स्टन वाज हाका तशेंच सो बलिदानांत वांटो घेतलेल्या हेरां यादनिकांक आमचे दिनवास. आमचे दिनवास आमच्या गायन पंगडाक. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लिशीन जातले. कुमसाराचे पेंडॉल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळी 6:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयज पवित्र कुटुंबाची दोबाजीक परब आमी समोरमता. तशेंच आयज आमच्या महादोन प्रांतांत जुबली इयराची दोबाजीक उक्तावणी आमी सांजे 3:30च्या मिसाचेर करतल्यो. म्हणटूच आज 3 वरांचेर थावन जुबली इयर बाबतींत माहिती घेवन आमची तयारी आमी सुरू करतल्यो. ह्या दोबाजीक मिसांत वांटो घेवंक तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण आसा. टुडे इन आवर आर्चडायोसीस we celebrate the solemn opening of the Jubilee year with the celebration of Mass at 3:30 p.m. The preparation for this Mass will begin at 3 o'clock. फाल्यां सांजे 6:15चे मीस
गोंयकार जे पोड्डेसांत वावुरतात व पोड्डेसांत शिकतात तांचे खातीर भेटयलां. ह्या मिसाचेर आमचे आदारी बीस येजमानपण चलयतले. Tomorrow the evening 6:15 Mass is dedicated to Goan diaspora, which will be presided over by our auxiliary bishop, Most Reverend Simeon Fernandez. डिसेंबराचे 31 11:30 मागणे सुरू जावन 12 वरांचेर 9व्या वर्साचें दोबाजीक मीस आमी समारंभतले. आमचे आदारी बिस्म भोवमानीस सिमियोन फेर्नांडीस मिसाचेर येजमानपण चलयतले. सगळीं उबी रावया. सोर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं आनी सोर पोदिदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून यात. पवित्र कुटुंबा भशेन तुमचे कुटुंब जाल्या पुरो म्हूण हांव मागता. सगळीं मागणे म्हणया. बागीवोन फ्रांसीस शावेराक मागणे. बागीवोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतेन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोपटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटा. आमेन. Wocuja Krista Shantin, wocuja Krista Shantin, wocuja Krista Shantin, wocuja Krista Shantin, wocuja White Cortona, wocuja Dusmanang Maruya, Jesus Joshi Koryo, Evaran Galoya, Ekalis Maran Zolia. Wotsuya, Krista Shantin, Wotsuya Krista Shantin, Wotsuya Krista Shantin,